संत अंतोनी साहेबा तू फेडून योगारा सांजेच्या वेळार निदतो ना हो सांजेच्या वेळार निदतो ना केळीच्या पानार वाडिला तुप घुमट रूप गोरकानीचे हो घुमट रूप गोरकानीचे. भारताच्या नकाशाचेर कोरातिल्लें आमचें गोंय हें माणकुलें राज्य. मात ह्या माणकुल्या राज्याचेर कितल्योश्योच राजवटी राज्य करून गेल्यो. तातूंतली कदंब ही एक. कदंब राजवटी वेळार गोंयच्या राजधानीचें मुकूट पणजी शारा कडेन न्हय तर चंद्रपूर म्हणजे आयच्या चांद्रा गांवा कडेन आशिल्लें. आनी ह्याच गांवांत उदेलो तो मुसळाच्या ठेक्यार नाचपी मुसळ खेळ. हातांत मुसळ घेवन हो मुसळ खेळ नाचप जाता म्हणून ताका मुसळ खेळ अशें नांव पडलें. मुसळ खेळाची पाळामुळां 100-150 वर्सां पयलीं मेळटात अशें जुलियो बाब म्हणटात. तो ॲक्च्युली 11व्या शेंकड्यान सुरू जाल्लो. तो ॲक्च्युली प्री पोर्चुगीज टायमा वयलो डान्स तो. ताकाच लागून ताका हेरिटेज डान्सूय म्हणल्यार जाता. तो ॲक्च्युली छोला राजाचो हरिहराची विजयता प्राप्त केल्या ताजे नंतर जाता. म्हणून मागीर लिबरेशन टायमार पुर्तुगेजान जेन्ना गोवा कॅप्चर केलें तेन्ना इन्क्विजिशन टायमार ते रिलिजियसाचेर बंदी आशिल्ली म्हणून तांणी ताजे हे लिरिक्स बदलले आनी सायबीण माय बी तसले शब्द वापरले आनी दॅट इज वाय इट सर्वायव द पोर्चुगीज इरा आनी आजून पर्यंत तो चलता. चांद्रांत तो 2 कडेन सेलेब्रेट करता. सोमाराक कोटा म्हणटा त्या वाठारांत आनी मंगळाराक कावरी वाठारांत. आनी ह्या हाजी आयडेंटिटी म्हणटा ते घरघरांनी वचून तो डान्स करता. ते एक एक कोंड्याचो दांड घेता आनी तो जमनीर आपटयता. तांचे वचत ते गाणे आसता ते नाचता. फक्त एकूच हे म्हणल्यार हे फक्त जातीवादीचेर आसा मातशें. एकूच कास्टाच्या घरांनी वता तो. तांच्याच घरांनी वचून नाचता. आतां कोर्टांत तो रोखडोच काबार जाता खंय कित्याक थंय घर थोडी आसा. पूण कावरींत तो सांजचो 7:30 सुरू जाता तो एकदां 1:30 तशें देखून चलता. सूर्य लौकिकतायेन मावळटा त्या वेळार घुंगरूच्या मंद छंछनान घुमटाच्या थापेन मुसळाच्या ठेक्यान चांद्राच्या कावेरी गांवाक जाग येता. गांवची धाकटी व्हडली सेंट अँथनी कॉपेलाच्या खुर्सा सामकार एकठांय जातात आनी मागणें करून मुसळ खेळाक प्रारंभ करतात. आनी मागीर एक एक करून हो खेळ चांद्रांतल्या चाड्ड्या कुटुंबाच्या आंगणान खेळप जाता. Most of only male members in the Kshatriya family can play the musod. Ladies accompany, but male members will play the musod. Only male members in the house will play the musod. Anik कोण मेल जाल्यार musod माना तेंगेर, but we pray and go. If they want only musod माता. कोणी मेला कोणाच्या घरान न्हू तेन्ना musod मानाय. But only if the family wants musod मारता आनी we pray also there. Musod is substituting the guns and even the lathis, no? Is substituting the lathis. Maybe the wars were fought in lathis. No, there were no guns at that time. Maybe lathis were. That's why musod. Instrument gumot and kasadi. Kasadi is a symbol. Kasadi and gumot. These are the two instruments that are played. This is for the ching ching जावपा जाय म्हणटे. आवाज जावपा जाय म्हणून. आवाज जावपा जाय म्हणून. ते उज लावन तेका हें करप बुराक करप आनी मागीर तें घालप तें. तो डान्स न्ही तसोच सुरू जाल्लो तो. ताजे ते दांड ताका भितर अशी होल करून काव करून ते थोडी मेटल पिसीस बसयतात. ताजो चिंग चिंग करून आवाज येता आनी थंय स्पेशलिटी म्हणटा ते चडशे कॅथलिकूच आसता नाचपाक. ते हिंदू भाशेन नाचतात. धोतीर, वायट शर्ट, एक कोटी
आणि आणि फेटो फेटो बांदून हय नसन धोती आनी न्हू हे आसता कुलेत म्हणटाय आमी अशें घालताले न्हू वॉरियर्स बी घालून वयताले तेन्ना कोणे ते कंपल्सरी ना पूण आमचो टर्बन म्हणटा असो कंपल्सरी कलरफूल आसनासलो धवेच आसताले आनी भुरगीं कलरफूल घालपाक लागले हय ते कितें जाण तूं पयलीं कितें आसतालें ते वांशेल जाण तूं बेराक घेवन एक मनीस वाय बेर एक सिग्निफिकन्स आहलें सी वेन अ एनिमी इज कॅप्चर्ड ही इज द कॅप्टीव ते बेर कॅप्टीव इट वॉज सिग्निफायींग द एनिमी द बेर तो अशें करून ते दोरा बांदून घेवन भोंवतालो एक मनीस इन द विक्ट्री डान्स दोरा बांदून वांशेला घेवन भोंवताले कित्याक जस्ट टू शो दॅट ही इज कॅप्टीव नाव द एनिमी इज कॅप्टीव अशें म्हणून पुर्तुगीज काळार जाल्ल्या इन्क्विजिशना वेळार गोंयकारांक आपल्या पारंपारीक खेळांत नाचांत कांय बदल हाडचे पडिल्ले तातूंत मुसळ खेळाचो लेगीत आस्पाव आशिल्लो मुसळाच्या मूळ गितांत लेगीत बदल हाडचो पडिल्लो song is this it is a warrior dance Harihara main the praise of Harihara so mulla Harihara manta but after conversion what happened when we became Christians we say instead of Harihara we say Santanton is the patron saint of this word so we call his name but actually the main word is Harihara yeah डिफरन्स फक्त लिरिक्सान भितर लिरिक्स म्हणजे आतां लॉट ऑफ कॅथलीक थिंग्स आर दे एंड रिलिजियस थिंग्स एडेड लायक सायबिणीचें नांव घेता लायक एक लिरीक आसा थंय आसा सायबीण बांगराची म्हणून ते पयले आशिल्ले थंय आसा राजा मुर्ती हरिहराची सो तशी सारके ते दॅट इज बिकॉज टू एस्केप दॅट इन्क्विजिशन द लिरिक्स वर चेंज आतां आमी स्टार्टींग न्हू कोणाक घरा गेले न्हू आमी सुरवात करता आसतना अशें करता सीमा ओ वीरा वच रे गारा सात शिंगाना हरिहारा हो सात शिंगाना हरिहारा हेज मिनींग कितें जाण तूं सात शिंगाना सेवन बटालियन्स कळ्ळें तुका they were fighting 700 battalions of fighting सातशी ओके and then मागीर ते वर्स येता हो आमचो मेन मागीर हरिहाराचो फेळू फेळोता खेळू दुर्गा भायर शिवा रोता हो फेळू दुर्गा भायर शिवा रोता दिस इज द कोरस आफ्टर एवरी वर्स हो कोरस म्हणत आसता आमी हय घरान तेंच रिपीट जाता वर्सीस डिफरंट जाता पूण कोरस सेम ना सेम ओन्ली थिंग वेरिएशन मातशें आहा आमची साश्टी कोंकणी जाली ती आतां समजलें न्हू इन द लिरिक्स न्हू साश्टी जालें मातशें ते साश्टी वळोन येयलां साश्टी भाशेचें बट इट वॉज ओरिजिनली इन दॅट संस्कृत कोंकणी हय पण आतां कितें जालां आफ्टर कन्वर्शन आफ्टर पोर्चुगीज स्टडीज एन ऑल मातशें वळोन येयलां सालसेतीचें हें तें कितें म्हणटा ताका प्रोनाउन्सिएशन साश्टी येयलां ना रिलिजियस कांयच आसना फक्त ते खुर्सा कडेन सुरू जाता आनी खुर्सा कडेन सोंपता तितलेंच दॅट इज दी ओन्ली रिलिजियस आनी एक गोश्टी जी चेंज जाली ती ओरिजिनली डान्स असो आसा की डान्स सगळे दांडे मुसळ एक जाग्यार मारपा जाय आनी थंय मागीर एक बुराक सो जाता जमीन खणटाशी आनी तो डान्स जाले नंतर एकली बायल येताली आनी तो पुरयताली आनी ताजें उदक घालतालें तें म्हणटा आतां करना ते फक्त कितें खंय परफॉर्मन्स आसता जाल्यारूच करता एक्चुअल एवरी डे रातचो डान्स जाता तेन्ना करना ते आतां कितें जालां आतां भुरगे ना आतां तितली भुरगीं ना पयलीं खुबशे भुरगे भायर आसता आमचे जायत तेज्या चड जातालो लोक आतां आतां उणी जाली वयता आतां ल्हान भुरगे फ्युचर इज गूड ल्हान भुरगीं इंट्रस्ट घेवपाक लागल्या गोंयांत शेकड्यांनी वर्सां आदीं इन्क्विजिशना वेळार खुबशी लोक संस्कृताय नश्ट करपाचो यत्न जालो मात गोंयकारांनी आपल्या तरेन त्यो जीव दवरपाचो प्रयत्न केलो तातूंतलीच एक लोकसंस्कृताय म्हणल्यार चांद्राचो मुसळ खेळ